Days after the Mapsa Municipal Council adopted a resolution to raise the monthly rent for shops and stalls owned by the municipality for existing Rs 156 to Rs 295 per square meter, the Mapsa Merchants Association staged a protest in the market by keeping their shops closed. The vendors later took out a morcha on the municipality demanding to withdraw the proposed rent hike. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. हांगा आमी सगळे जमला आनी सीईओ आयज ऑफिसान ना ती कितें हांगा चल्लां तें जाणवपाक येयल्लें. आमी सांगलें की आमी शांतपणे आमचें जें निवेदन दिता आमी आमदार आनी चेअरपर्सन रावता तेका आमी उलयतले आनी आमचें समाधान जालें की आमी परत वयतले. कसली लॉ एंड ऑर्डर इश्यू करपाक हांगा येवं. हाऊस टॅक्स तेंच्यांनी डायरेक्टली 100% वाडयलो पळय, तो वाडयल्या उपरांत फक्त म्हापसा मार्केटा खातीर वाडोवंक ना, तेंच्या अख्खे म्हापसा सिटीक वाडयलो. सो वाडोवपाची जी पद्दत आसा पळय 100% डायरेक्ट वाडप हे खंयच्याच रूल बुकानूच दिसना. कोण एग्रीमेंट बसून करता, कोण रिन्युवलाचो पिरियड आसता तो एक 10% 15% वाडयता. वाडोवपाची एक पद्दत आसा. गव्हर्मेंट पेट्रोल बसून वाडयता तेन्ना डायरेक्टली 100चे 200 रुपया केन्नाच करचे ना, तर रुपया करून इल्ले करून वाडयतले. सो खंय तरी एक काळजान आमच्या म्युनिसिपॅलिटीचे जे कावन्सिलर आसात तांकां काळजान म्हाका दिसता राम ना. तांकां दिसता कितें की ज्या प्रमाणे ते आपूण करता ते फायनल. तांकां सेन्सिटिविटी म्हणटा पळय जाय इलेक्टेड बॉडीक जिखून येयल्लो लोकांची कितें समस्या आसा ती ताका कावन्सिलरांक समजता जाल्यार ते अशें डिसिजन घेवचे नासले. अशें डिसिजन घेवपा खातीर सारकें कठोर हें जाय, ताका हार्ड जाय. म्हणजे तुमचें पडप पाड, आमी आमचे पयशे भरतले, हांगासर ट्रेजरी भरतले, अशें केन्ना जावंक जायना. आमी तेज्या खातीर हांव आतां हेजो मेंबर ह्या नात्यान म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनचो मेंबर ह्या नात्यान आमी सगळ्यांनी एक कमिटीन एक हें केल्लें रिप्रेझेंटेशन डीएमएकूय बी केलां. आमचे ते डीएमएच्या टेबलाचेर आसा तें रिप्रेझेंटेशन की हे वाडत आसा पळय हाऊस टॅक्साची ही चुकीची आसा म्हणून. ही केल्लेली आमी सादारण फाटल्या मार्च म्हयन्याच्या आसपास. आनी तसो पळोवपाक गेलो जाल्यार आमचो वेपाऱ्यांचो सगळ्यांचो जो हो समस्या आसा पळय ती एक तरेची विकृती कशी जाल्लेली आसा म्हापसा म्युनिसिपॅलिटी आनी वेपारीचेर आमकां जो अन्याय जाता. पयलीं आमचेर एक कोणे तरी आमचेर PIL घातली आनी थंयसर आमकां शिरकोवन आमचेर एक आहत केलो. आमी भिवून सगळे आमदारा कडेन गेले, घरा कडेन गेले. 28 फेब्रुवारीक 2003 गेले, 2023 गेले आमी. थंयसरल्यान आमकां आमचो जो तो एक विशय सॉर्ट आउट जायना अशी तांगती तलवार एक थोड्या वेपाऱ्यांचेर आसली. त्या म्हणसर हाऊस टॅक्स वाडयलो. आतां हाऊस टॅक्स वाडयलो आनी आमी चल आसूनी भरुया एकदाचें म्हटलें. म्हणटकूच जे कितें हाऊस टॅक्स 100 रुपया उदाहरणा खातीर उलयता, 100 रुपयाचो हाऊस टॅक्स आसलो तर 200 रुपया जाले आनी आमी भरले खूब जाणांनी, घरांनी बी भरले सगळ्या. आतां विशय जाता की ते थंयसर आमी ऑब्जेक्ट करूंक ना म्हणूनच आतां हो विशय परत येयलो रेंट वाडोवपाचो. पैसे ना तेंचे कडेन म्हणटात, तेंचे कडेन खंय सबमिशनां करतात चीफ ऑफिसर बी की तेंचे कडेन पैसे ना डेव्हलपमेंट करपा खातीर. मागीर फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट एक कळोन येता न्ही. तांकां जर तेंचे कडेन जर पैसे ना जाल्यार 200 सुमार दुकानां बांदून तेंच्यांनी दवरल्या. गेले 20 वर्सां, गेले 15 वर्सां सादारण ती खाली आसा काय ना. हांव बेश्टोच फटींग उलयना न्ही. म्हणटकूच ही खाली आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा. ती जर टेंडरिंग केल्ली, ती जर लोकांक भाड्याक दिल्ली जाल्यार तेजे कडल्यान उत्पन्न येतलो आसलो, लेटस्ट रेटीचेर येतलो आसलो. तो करिनात ते फक्त इजी वे म्हणजे कितें प्रॉब्लेम जालो की भाडे वाडय. आतां हो विशय कसो जाला की तांकां पावना म्हणटात ते पयशे. पावना जाल्यार मागीर तेंच्यांनी तसो विचार करूंक जाय कसो बजेट प्लेस करपाचो. फक्त भाडे वाडयले आनी बाकीचे टॅक्स वाडयले आनी तेतून ते सगळ्यांक जर करतले जाल्यार मागीर प्रश्न येता कितें की दोंगराचेर जी घरां आसा तेंच्यांनी हाऊस टॅक्स भरल्या काय कितें, तेंचे कडल्यान सारकी रिकवरी करता काय कितें, कोण भाड्याक रावतात घरांनी सेपरेटली तेंचो कलेक्शन करता काय कितें, आमचे लायटीचें बील, आमचे उदकाचें बील जरी तांकां लागना तें, आमचे रेंट आमी टायमार भरता. आमकां एखादो आमचो इन्स्टॉलमेंट आसलो वेपाऱ्यांचो आमी टायमार भरता. आमचे कडेन एखादर मातशें कमी जर जालें जाल्यार एखादर आमी एक दिसाचे आमचो पर्सनल कितें एन्जॉयमेंट फाटीं दवरतले, पण भाडे टायमार भरतले. अशी जर आमची वृत्ती आसा म्हणजे आमी एक सरळ वचपी लोक जाले वेपारी. आनी तरी आसतना आमकां तांकां परवडना जालें की आमचे कडेन येवन ते आमकां हें करतात
डोनेशन जर जाय जाल्यार एखाद्या कोणाक जमता तो दितलो आसलो. हे डोनेशनूय न्ही, हे डायरेक्ट हुकुमशाही केल्लेली आसा म्युन्सिपालिटीच्या नगरसेवकांनी. सो अशें जावंक जायना. त्या खातीरूच आमी हांगासर आतां आमचे काल पसून उलोवप जालें. आमी रिप्रेझेंटेशन हाऊस टॅक्सा नंतर आमी जेन्ना भाडें वाडत जाली तेन्ना सिद्धेशान सांगलें की आमी म्युन्सिपालिटीक बरोवन दिलें, DMAक बरोवन दिलें, चॅरपर्सनाक येवन मेळ्ळे. त्याच्या उपरांत आमी परत आमदाराकूय मेळ्ळे. तेन्ना हांव नासलो आमदाराक मेळटाना. म्हणल्यार आमदारान तांकां सांगलेलें की 8 दिसांनी तोडगो काडटा म्हणून. आतां विशय कसो जाता की सगळे जाण येवन कमिटीक विचारतात. ताका आतां जाले 8 तारखेक आमी निवेदन दिलें. आमकां कितें सांगलेलें आमी रोखडेच डिसिजन कितें तें घेता, तुमचें निवेदन आतां पावलां म्हणून. आमी 8 दिसाचो टायम दिल्लो. तो टायम जालो. मागीर आमी वचून माननीय आमदाराक मेळ्ळे म्हापशाच्या. तेणी आमकां सांगलेलें की बाबा हे आपूण तेंच्या कडेन उलयता, 8 दिसान कितें तो तोडगो काडया. जाल्यार ते 8 दीस जावन गेले, परत 8 दीस जावन गेले. म्हणून आमकां ह्या विकान आपयल्ले. आतां आयज आमी CP आनी आमदार आयज आमदाराचो दीस म्हापसा म्युन्सिपालिटी येवपाचो म्हणून आमी आमदार आनी CP दोगी वांगडाच मेळटले म्हणून आमी हांगा जमलात. आतां विशय कसो आहा, हे भाडे वाड आहा पळय ती आमचे सारके मुळाचेर येतली. आमकां अजिबात मान्य ना. ऑलरेडी आमचे भाडे 10% वर्साच्या वर्सा वाडटा. ही समजा ही आनीक वाड केली न्हू जाल्यार आमी सगळे जे आसा दिसता तुमकां हांगा पळय जे मोजके आतां कितें जालां, सगळे बाजार गोंयचे भायर गेल्ले आसा. आमचे जे आमी गोंयकार दिसता पळय ते दिसचे ना. हें आमकां सांगपाचें आसा सरकाराक. आमकां हाऊस टॅक्स लागता पळय म्युन्सिपालिटी भाड्याक तो इल्लिगल. आनी खंयचीच म्युन्सिपालिटी गोंयची हाऊस टॅक्स आपल्या प्रॉपर्टीची घेयना, फक्त म्हापसान घेता. आतां इतके वर्सां आमी भरताले कित्याक सांग तो कमी आसलो. आतां ह्या वर्सा कितें जाला तो अचानक हेंच्यांनी डबल केला. भाड्याक आमकां शॉपाकूय गेला आनी सगळ्या अख्ख्या म्हापशाच्या घराकूय गेला. आतां घरा आतां आमकां आमचो समजा एक 14 रुपया रेट आसलो हाऊस टॅक्साचो तो डायरेक्ट 30 रुपया केला. आनी घरांचो 4.5 रुपया आसलो तो 10 रुपया केला. म्हणजे आमच्याकून घरां आमची आसा पळय तांकां चड हाऊस टॅक्स जाला. तांकां आयज तुमी पयला आसतले लोक सांगता उलयना. कित्याक सांग लोक संघटीत ना. लोक प्रत्येक प्रायवेट तुमी आयकलां आसतलें की बाबा आमचो 1,500 भरतालो तो आपूण आतां 4,000 येयला. तो 4,000 भरतालो तो डायरेक्ट तेजो 12,000 हाऊस टॅक्स जाला. तो आनीकूय वाडपाचो. जिओ टॅगिंग जाले घराचे सगळे मोज मापणी जाली का तो 12,000 डायरेक्ट 24,000 जातलो अशें ते सांगतात. म्हणजे ते परवडपाचें ना. टॅक्स वाडयला पळय अख्ख्या म्हापशाभर तो कमी जावपूच जाय. कित्याक सांग जे हाऊस टॅक्स ते दिता पळय तेजो आमकां फॅसिलिटी म्हापशाभर कांयच दिनात. कसलीच फॅसिलिटी म्हापशान ना. फक्त कचरो व्हरता ही एकूच फॅसिलिटी. तुमी पयला आसतलें म्हापशा इतक्या वर्सां तशेंच आसा. हांव आतां म्हापशा ल्हानपणा पसून आसा. म्हापशा आमी हांव केन्ना पळयता पळय तशेंच आसा. रस्ते तशेंच आसा, बिल्डिंगो तशेंच आसा. कसलेंच डेव्हलपमेंट म्हापशा जायना. कित्याक जायना तर हेंचें मिसमॅनेजमेंट. पयशे येता पळय ते सारके यूज करिना हो आमचो आरोप आसा. आतां जो पर्यंत आमकां आमदार आनी CP आतां येवपाचें आसा आमकां मेसेज मेळ्ळा जे एक फंक्शनाक आसा थंयसून ती हांगा येयली काय आमी तांकां मेळटले. जो पर्यंत आयज आमकां आमदार आनी CP मेळना आमी हांगासून हलचे ना. तुमच्या सगळ्यांचे सहमत आसा तुमी? शॉपांची कितें तुमी शॉपां बंद? शॉपां थोडी उगडी आसा. आमी आयज बंद म्हणून डिक्लेअर करूंक नासलो. जे थोडे आमी सगळे चडशे बंद करूनच येयला. थोडी ओपन आहा. मार्केट अशें बंद आमी करूंक ना. आमी आतां आमकां हांगा कितें रिस्पॉन्स मेळटलो पळय तेजेर आमी आमची फुडली रणनीती थरयतले. परत सांगू शकता की जो विषय आसा ते आमी परत डिस्कशन करतले. जे निर्णय काडटा परत आमी डिस्कशन करूंक नासलो. म्हणून हांवें म्हाजे कडेन जेन्ना रिक्वेस्ट आयली हांवें सांगलेलें आमी डिस्कशन घेतलें आनी तुमकां सांगतलें. सो द डिस्कशन हॅज नॉट टेकन प्लेस. The discussion was scheduled on Tuesday for Thursday. केन्ना जातली मीटिंग? केन्ना जातली? आयज जातली. आम्ही सगळ्यांनी उलयले, एक्सप्लेन केले कितें इम्प्लिकेशन जाला. आमकां कमिटीक विश्वास आसा आमदारान मदीं उलोवंक आमी सगळे जाण मेळून येयले ना. आमदारान सांगलां आपूण लक्ष घालता.
चेअरपर्सन आणि कावन्सिलर असले सगळे कावन्सिलर नसले कितें जालें सगळे कावन्सिलरांक घेवनूच करतले सांजची मिटींग करतले जे कायद्यान आहा त्या प्रमाणे करतले पण आमकां विश्वास आयलो की जातलें काम म्हणून देखून तुमी आनी बेश्टें टेन्शन घेवं नाका गरज पडले जाल्यार आमी परत येवं शकता आम्ही सगळे कमिटी आणि व्यापारी म्हापसा नगरपालिकेन सकाळी 10 सुमार येयल्ले दुकानां बंद करून आयिल्ले दुकानां कित्याक बंद केल्ली कारण आमी ज्या प्रमाणे हाऊस टॅक्स वाडला ज्या प्रमाणे रेंट वाडला ते आमकां कोणाक परवडना आनी आमकां ते एक्सेप्टेबल ना हें सांगपा खातीर येयल्ले वेपारी 10 ते 12 पर्यंत आमी रावले कारण आमदार दुसऱ्या कार्यक्रमांक खंय तरी हेल्ड अप जाल्लो आमदार 12 सुमार येवन आमकां कमिटी कडेन उलोवन तेणें एश्युरन्स दिला की कायद्यान जे प्रमाणे हे करून त्रुटी करून ते फाटी घेवंक जाय ते हेजेर तो लक्ष घालून प्रॉपर डायरेक्शन दिता म्हणून म्हणटकूच आमकां विश्वास आसा की ते कमी करतले म्हणून आनी आयज नाल्यार फाल्यां भितर आमकां कळयतले त्यामुळे फाल्यां भितर आमकां रिपोर्ट पॉझिटिव्हलीच मेळटलो हें आमकां खबर आसा आतां तेच्या भायर जर आमकां तरी आमकां जर फटयले अशें जालें जाल्यार आमी सगळे वेपारी परत म्हापसा बंद करपाक फाटीं रावचे ना आनी ह्या फावटी म्हापशेकार म्हणून आमी फुडें सरतले कारण हाऊस टॅक्स आमकां म्हापशा सगळ्यांक लागता सो आमी फक्त तांकां एक टायम दिता की आयज सगळे कावन्सिलर प्रेजेंट नासले पयलीं म्हणजे 4 कावन्सिलर आनी बाकीचे 16 कावन्सिलर नाच जाल्ले हांगा आसले त्यामुळे दॅट वॉज द बॅड पार्ट ऑफ इट आमचे सगळ्याचे आमचो हो आक्रोश आसा पळय तो पयलीं म्युन्सिपालिटीच्या कावन्सिलरांचेर आसा कारण तांकां आमची जी कितें प्रॉब्लम आसा आमची जी व्यथा आसा ती आयकपाक टायमूच ना ते हरशीं बाकीच्या टायमार आसतात म्हणून आयज चेअरपर्सन आयिल्ली कार्यक्रमाक वयल्यान आनी 4-5 कावन्सिलर सोडले बाकी कावन्सिलर कोण येवंक ना ते येवन तेंच्यांनी हरशीं आमचो प्रॉब्लम मांडूंक जाय आसलो आनी सोमतेच सॉल्व करूं येता पण आतां ते ना म्हणटकूच आमदार डिसिजन घेवंक शकलो ना आमदारान सांगलां सांजच्या टायमार आपूण बसून उलयता आनी आमकां सगळ्यांक विश्वास आसा कमिटी की आमदार जे कितें आमचेर अन्याय जाता तो अन्याय काडून उडयतलो आनी आमची हाऊस टॅक्स किंवा रेंट वेपाऱ्यांचे परत आसले अशें कमी करून घेतलो हाचेर आमकां विश्वास आसा आनी नाच जर केलो म्युन्सिपालिटीन जाल्यार आमी वेपारी म्हणून संघटनाच नाका आनी कमिटी म्हणून नाका वेपारी म्हणून आमी सगळे समर्थ आसा आनी म्हापशेकार म्हणून समर्थ आसा आमी कावन्सिलरांक कशें कितें आमच्या फावरान उलोवंक जाय तें उलोवपाक लायता धन्यवाद हितून जी चर्चा जाली हितून पॉझिटिव्ह सायन दाखयला हय 100% पॉझिटिव्ह सायन दाखयला कारण अश्यो 2-3 गोश्टी आसात हाऊस टॅक्स पयलीं म्हणजे शॉपाक लागूच शकना आनी खंयच्याच म्हापसा गोंयच्या म्युन्सिपालिटीन हाऊस टॅक्स लायनात रेंटाचेर रेंट कायद्या प्रमाणे हाऊस टॅक्स मालकान फारीक करप आसता हांगा म्युन्सिपालिटीक जेन्ना मालक आसा तेन्ना म्युन्सिपालिटी आमच्या कडल्यान हाऊस टॅक्स घेवच शकना सो तो काडून उडोवपाक जाय तो लिगल पॉयंट तो काडून उडयता म्हणून सांगला ते प्रमाणे प्रोविजन करता आनी रेंट 100% वाडप बिडप हे चुकीचें आसा रेव्हेन्यू जाय जाल्यार रेव्हेन्यूच्यो खूब गोश्टी आसात त्यो आमी पटोवन दिले अजून एक कितलेशे 200 शॉपां आसात ती भाड्याक दिवना अजून खंयसरल्यान रेव्हेन्यू येता सो इजी वे आमकां कावन्सिलांचे कशें जाता कावन्सिल सगळे नवीन मेंबर्स आसा तेंचे पयलींचे एक्सपिरियन्स कांय ना प्रत्येक टायमार चीफ ऑफिसर येता आनी चीफ ऑफिसर एक सांगता आतां ह्या फावटी सांगलें की PWDन रेट वाडयल्या म्हणून PWD रेट तो रेग्युलर रेट कसो एक तो एक लेवल दी तूं कोणाक भाड्याक दितलो जाल्यार ती रेट मिनिमम रेट अशी धरपा खातीर स्टॅम्प ड्युटी खातीर पण हांगासर तेजो इंटरप्रिटेशन चीफ ऑफिसरच्या लेवलचेर ऑर हुएवर इज द ऑथॉरिटी अकाउंटंट ATO तेंच्यांनी सांगलां की ते PWDन डायरेक्शन दिलां म्हणून अशें कांयच डायरेक्शन ना सो इट इज अ सिस्टम फेलियर तेंचे लिगल तांकां नॉलेज नासल्या कारणान जाला